मुख्य समस्या कितें गे म्हणल्यार ह्या रेल्वेच्या धंद्यांत तिसरकल्या थंय लगभग एक 80 एकरे तो कुद्रो आसलो तातूंत आतां उरला खाली एक 40 एकरे वो धंदो रावन खंडी जावनी जाता. जर तर सरकारान आत सोडलो पयलेंचो सरकार आसतना भियेताले रेंव काडूंक आनी परत आमच्या एरियांत मुळयांत आतां काय ना आतां तांकां फुल्ल स्वतंत्र आनी तांणी आमचे देगेचेर रेंव कोंडोन काडटात. ह्या दुबळ्या लोकांचो मांडो मारन तांची दुकां तांचे बेजाराय आनी पुराय हें करन आनी पयसो करन कितें प्रयोजन गे म्हणून आनी तशें जाल्ल्यान पळय तें माफिया आतां चड आनी चड जालां. कार्मेल किरण बिकर्नकट्टे स्टुडियोंत हांव फादर जेराल्ड लोबो कापुचीन याजक आतां प्रस्तुत बीजे सांतान अन्ना कोवांतांत वस्ती करन आसा. पूण हाच्याकी पयलें फाटल्या 9 वर्सांत हांव पावूर उळिया आनी पारंगीपेटे कोवांतांत वडील जावन आसलो. मुख्य विशय आमचो हांगासर उलोवचो जावन आसा पावूर उळिया आड्ड्यार सह्याद्री कॉलेजीच्या फाटल्यान थंयसर नेत्रावती न्हंयच्या मोद्यागास एक द्वीप आसा कुद्रो आसा आनी त्या कुद्र्याची चारित्रा हे परी आसा. ह्या कुद्र्याक लगभग 265 वर्सां जातात. कित्याक म्हण सांगल्यार आतां तिसरी तकली 65-68 वर्सांचे आसात. तशें म्हणटा आसतना एक 265-68 वर्सांत हांव हो कुद्रो अस्तित्वांत आसा. पूण 1924 मुसोर हो कुद्रो नातुल्लो हो कुद्रो जावन नातुल्लो. एका कुशीक मात इल्लीशी एक जर्सी अशी वळटाली म्हळ्यार आड्ड्यार तावन आमी आतां त्या कुद्र्याक खंय पांय दवरता पळय त्या काळार त्या कुशीन पयलें तें पावूर आनी हें एकच आसलें. मागीर 1924 व्हडलें आवड आयिल्लें. त्या आवरा वेळार त्या कुशीनी एक ल्हानशी एक वळोसो परी उदेलो आनी थंय एक लोक तांचे वस्तू इल्लेशें वयर करन तो हाका येतालो कारण उतरतालो. पूण पयलें थावणी पोजीर पिर्गजेक संबंद जाल्लो तो एक वाडो. तो वाडो जाल्लो उपरांत पूण थंयसर पयलें जैनाचो लोकी आसलो हेर लोकी पुरो आसलो थंयसर. मागीर तो जैनाचो लोक जावन दी हेर धर्माचे खंयचे पुरो आसले तें कालें जालें आमकां तितलें कळीत ना. पूण केदाळां तें हांगा हार्बर जालें फाणांबूर हार्बर जालें. ताच्या मागीर ताच्या पयलें थावणी जाल्यार पेरमानूर कुशीचे मागीर कुळूरचे ताच्या मागीर तिशेन काटेपळ्ळाचे आनी तेन्नाचो लोक इशीन येवन इल्लो सेटल जालो. पयल्यान पयलें थंयसर लगभग एक 65-70 कुटुंबां आशिल्लीं खंय. पूण ती मागीर कितें जालें तें थोड्यांक नॅचरल डेथ जालें. थोडीं तांचे कुटुंबाची कोणी नातिल्लीं तीं सरलीं आनी थंय तावणून तांचें वेकेट पडलें घरांनी पुरा हाळ पडली तें मागीर कोणी नातिल्लें. ताच्या उपरांत एक 52 कुटुंबां थंयसर आशिल्लीं आनी आतां आसात तीं आशिल्लीं. आनी त्या कुटुंबांनी कितें जालें म्हळ्यार ती 52 कशीं जालीं गे म्हळ्यार तांची पुता काजार जालें तो इंगड रावलो आनी एकडे घर बांदून रावलो थंय उळी त्या कुद्र्यार. तशें जावन ते एक 52 घरां 50 आनी 2 घरां थंयसर उदेवन आशिल्लीं आनी तांचें जिवीत थंयसर ती मुंदरसून आशिल्लीं. ताच्या उपरांत थंयसर तो लोक इतलो तो घटमूट आनी इतलो तो एक्टीव आशिल्लो की तांणी कालें करतालें म्हण सांगल्यार हांगाचे सांत आंतोनीक समर्पण दिल्लो तो कुद्रो सांत आंतोनीच्या फेस्ता वेळार ह्या पावूर उळिया कुद्र्यार तावन पोजीर पिर्गजेक मुसोर बँडार वेताले ते आनी थंयसर मीस आनी पुरा करन परत त्या बँडार पाटी कुद्र्याक येताले. आनी त्या काळार आर्कुळा हर एका वर्सा म्हणले बरी कांबोळ जातालो. त्या कांबळा वेळार हांगासरांचे रेडे आशिल्ले. ह्या रेड्यांक घेवन त्या कांबळाक थंयसर येताले आनी तो कांबोळ सूर जायचे जाल्यार पावूर उळियाचे रेडे आयल्यासूय थंयसर सूर जायनाटले. आनी हांकां 1-2 वर्सां कोण ना
पयलें भोवमान हांकां लाबुल्लें. आनी त्या वेळार 200 वर्सां जातीत, त्या वेळार तांकां पयलें भोवमान दिल्लें कांय म्हणून सांगल्यार इरुवोळाचो गडाय, इरुवोळाचो व्हडलो एक गडाय तांकां प्रायज जावन तांकां दिल्लो. ताच्या मागीर थंयसर बरी कबड्डी खेळटाले ते, कबड्डीन ती बरें तांकां प्रायज मेळटालें. ताच्या मागीर क्रिकेटीन ती बरें तांकां इंट्रस्ट आसलें, क्रिकेटीन ती आसलें. तशें जावन हे एक लागशिलान संबंद दवरून तांणी बरी एक थंयसर येवकोटाची आनी माया मोगाची जीण ते आदारून आसलें. आनी तशें त्या वेळार थंयसर पुजिरतावन विगाराक आनी पुराय येवंक कश्ट जाताले. आनी अशें थंय थावन आमी आतां दुसरें एक स्टेप म्हळ्यार थंय ही चारित्रां त्या हाची जाली. आनी ह्या चारित्र्या प्रमाणे उपरांत खंय थावन थंयसर कापुचीन पाद्र्याब कशें थंयसर रिगलेगी म्हणून पयलें थावन जाल्यार थंयसर पोजीर थावन पाद्राबाग येवंक कश्ट जाताले. कित्याक म्हळ्यार लागीं 4 किलोमिटर आसा, मारोग नातुल्लो, ताणें चलोवन येवचें आसलें, नाजाल्यार सायकलार येवचें आसलें त्या वेळार. आनी त्या देखून आनी थंय न्हंय इल्लीशी ल्हानशी उतरोंक आसली, थंय ताका कश्ट जाताले तांकां येवंक. त्या देखून 1958 इसवेंत थावन पारंगीपेटे गोंयांताचे पाद्र्याब चलोवन वेताले थंयसर. पयलो गेल्लो जावन आसलो फादर अपोलिनारीस म्हणून, अपोलिनारीस पिंटो. तो मागीर कावी घालून स्वामीजी बरी तो सगळ्यांनी पुरा येतालो लंबू काडांनी पुरा सून. थंयसर वचून ताणें इल्लेशें मागणें आनी तें पुरा करनासलें. पूण ताच्याकी पयलें तांणी आतां आशिल्ली इगर्ज या तो ग्रोट्टो या तें आतां आशिल्लें डेवलपमेंट सोडून मुखार एक कुंदो बांदून तांणी एक खुरीस उबो केल्लो. त्या खुर्सा मुळा सदांय म्हणले बरी ती बायल मनशां भुरग्यांनी पुरा येवन मोरये मायेक तेर्स करतालीं. आनी ताच्याकी तितके पयस एक गांठ बांदून एका रुखाक गांठ बांदून एका गराडे ती गांठ मारताले म्हळ्यार लोकांक पुरा तेर्साक येवच्या खातीर. उपरांत 1968 फादर लिगोरिनो रोन्ना थंयसर आसुल्लो पारंगीपेटे गोंयांतांत, ताणें येवन ल्हानसो थंयसर एक गोवळ घाल्लो. तो गोवळ घाल्या उपरांत पुरा लोक थंयसर तो येवंक प्रारंभ जालें तांणी. आनी सदां आयताराचे मीस करताले ते आनी इल्लेशें मागणें कालें पुरा करताले. मागीर ताच्या पयलें फादर अपोलिनारीसानच त्या लोकांक थंयच्या बिडी बांदूंक शिकयलें आनी थंयशी एक ब्रांच तरी ताणें ओपन केलें. आनी अशें त्या लोकांक ह्या कापुचीन पाद्र्याबांनी थंयसर तांकां एक जिवाळ एक आसचे बरी एक दवरलें. आनी तो कुद्रो जावन आसलो, ल्हानसो कुद्रो जावन आसलो. आतांचे बरी येदी व्हडली न्हंय आनी पुरा नातल्ली ती. ताच्या उपरांत थंयसर इल्लेलीत अभिवृद्धी जावंक सुरू जाली. अभिवृद्धी म्हळ्यार मागीरच्या आयिल्ल्या कापुचीन पाद्र्याबांनी पुरा थंयसर इल्लेशें एक कोपेल बांदले कडेन इल्लेशें बरें करून केलें. आनी एका कापुचीन पाद्र्याबान थंयसर एक हें बांदली मुखार तोर हें पोर्टिको बांदलो एक. ताच्या उपरांत हांव थंयसर गेलो आनी हांवें थंयसर तें फुल्ल आतां कितें तुमी तो कुद्रो पळयतात तें पुरा अभिवृद्धी म्हज्या त्या 9 वर्सांच्या त्या वर्सांनी हांवें ती केल्ली जावन आशिल्ली. आतां जलालतरान सांगचें जाल्यार त्या लोकांक आतां इल्लो कश्टी लोक तो थंयसर उत्पत कांय ना. तांणी एक सूय हाडचे जाल्यार एक पारंगीपेटे वचचें, नाजाल्यार आड्ड्यार वचचें, नाजाल्यार कोडयाळ येवचें. आनी देखून तांणी कालें करचें आतां कामाक दुसरे कडेन पुरा खंय थोड्याच्या घरांनी काम करूंक येतात बायल मनशां. आनी मुख्य तांचें काम जावन आसलें मासडी धरचें काम जावन आसलें. तांणी सदांय 2 सकाळीं वचून हांगा उल्लाल आनी कुळूर आनी थंय उल्लाल आनी ती न्हंय जॉयन जावचे कडेन मुसर थंयसर येवन मासळी धरून हंपान काडटे मार्केटेक मासळी विकून तांणी पाटी येवन तांचें जिवाण थंयसर काडटालीं ती. आतां जाल्यार तशेंच आसलें, पूण तो आतां आड्ड्यार आरेकाळा तो डॅम जाल्या उपरांत आतां तांकां तिशेन मासळी धरूंक वचूंक जायना आनी तिशेली मासळी पाटी येना. कित्याक म्हळ्यार
आतां ते बॅक वॉटर्स नाल्यार तें मिठाचें दर्याचें उदक आतां फाटीं येना. त्या देखून आतां तांणी दोनीर वचून आनी तो कापितांनी इस्कालाक येता थोडी निर्मार्गा वयर मेरलापोदा थंय इस्कालाक गेल्ली भुरगीं तीं पुरा शिकून आनी पुरा आतां भायर थोडे कडेन बैल्या बऱ्या एका जिविताक पावल्यात. आतां थंय आरेकाळा ह्या आड्ड्यार आरेकाळा डॅम जाला. आतां त्या डॅम जाल्या उपरांत त्या न्हंयत तांणी रेंव काडचे बरेंच ना एक्चुअली. पूण आतां काय करतात म्हूण सांगल्यार तांकां इतलें फ्रिडम मेळ्ळां की त्या न्हंयच्या त्या डॅमाच्या लागशिलान वचूनच रेंव काडटात. तशें म्हणटा आसतना ह्या डॅमाक चड आवक ना. हें डॅम एक दीस न्ही जाल्यार खंडी जावन तें पडटा. कित्याक म्हळ्यार ताच्या पिल्लराच्या मुळांत तांणी रेंव काडली जाल्यार तें डॅम गेल्ले लेकाक. आनी थंय सावर त्या उरल्या कुद्र्या थावणूच 5 जाणां धार्मीक भयणी आसात, सिस्टरां जाल्यात थंयच. आनी तांणी मस्त कश्ट काडून तांणी शिकून आनी पुरा आसात, तीं शिकून आनी आसात. आनी थोडीं भुरगीं भायर पावलीं. अशें तांणी ती भायर पावल्ल्यांनी काय केलें घरा आनी कोडयाळगी तेणे खंय गेल्लो जागो काडून घेवन ती घर बांदून थंय आसात. तशें म्हणटा आसतना पावूर उळी असो तांचो 52 घरां आशिल्लीं आतां एक 30-32 घरां मात्र आसात. पूण तांची तो जागो खातीर ते नारलाक गी तांच्या काय लागीं हप्त्या गेपटी नाल्यार म्हयन्या गेपटी थंय येवन वचून आसात तीं. आनी इगर्जे खालें इल्लें दिवचें पासाच्या फेस्ता वेळार त्या वेळार आनी काल्यां पुरा तें दिवनूच आसात तीं. आनी तांचें जिवीत इल्लेशें कश्टांचें जिवीत काम नासतना आनी पुरा आसा थंय. पूण संतोशान आसात थंयसर. पळय आतां एक उजो पेटतो तसलो एक विशय थंय त्या पावूर कुद्र्यार जाता गे म्हूण सांगल्यार कितें गे म्हूण सांगल्यार रेंव काडची. ते CRZ म्हणून आसा. त्या CRZ त्या एरियांत एक्चुअली रेंव काडूंक कंप्लीट आडवारलां. कोणेच थंयसर रेंव काडूंक ना. पयलें सुरू एका दोनेर इल्लीशी त्या न्हंय तावन ते काडटाले. पूण हो कुद्रो खंय तावन आसलो म्हूण सांगल्यार वळाचेर तावन आतां आणखी आसा मुखार. आतां तें ब्रिज जाला असो आरेकाळा आड्ड्यार आरेकाळा ब्रिज जाला पळय थंय मुसोर तो कुद्रो आसलो. हें काय केलें म्हळ्यार तांणी तें इल्ली रेंव काडूंक सुरू केली. इल्ली थोडे चड आयले आनी पुरा. पूण आमच्या लोकांनी ताचे वयर आमी सोडूं ना तांकां काडूंक. पूण मागीर थोड्यो रातीक सुवर्ण काडची. CRZ तांणी निशेध केल्यार तांणी काडतात. आनी हाच्या फाटल्यान सरकाराचो मेन हात आसा हातूंत. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी इतली मानावी दिली, DCक दिली, गणी इलाख्याक दिली, हाच्या भूविज्ञान झुऑलॉजीक दिली, तांकां हर एक इलाख्याक दिल्या, पोलीस इलाख्याक दिली. पूण दिल्यार कांय तांचो कांय आमकां परिणाम तांचो कांय तांचो मेळूना. थळांतर जाल्लो लोक एक 20 घरां थळांतर जाल्यात. आनी तांच्या जाग्याचीं पत्रां कितें केलां म्हूण सांगल्यार आसात तांचे कडेन. पूण तांच्या आवय बापायच्या थोड्यांची तांच्या आबा आनी व्हडली मांयच्या नांवार आशिल्लीं मात्र आसात. हांच्या नांवार म्हणून तांणी करूं ना. आतां करूंक वचूंक आमी ट्राय केलें. पूण तांची डेथ सर्टिफिकेट जायचे. डेथ सर्टिफिकेट तांचे कडेन ना. त्या देखून आतां अशेंच आसात. पूण तांचो जागो कितलो म्हूण तांकां कळीत आसा. आनी हातूंत आसा काल्यात पंचायतींत आनी तालुको पंचायतींत तांचें तें मॅप आनी फुल्ल आसा. आनी कशें तें कितलो कोणा कडेन जागो आसा म्हूण तें आसा. सर्वे नंबरांनी पण आसात तांतूंत आसात. आनी आतां असो तितलो लोक आसा. पूण आतां आशिल्लीं कितलीं ही मात दुबळीं आशिल्लीं कोणाक भायर वचोंक जायना ती मात्र ती आतां उरल्यात. पावूर उळयाक आज पर्यंत सरकारान केल्लें म्हणून कांय ना थंय. काले आयवान MLC आयवान आसतना ताणें एक न्हंय कडेन तावन आमच्या इगर्जेडे मुसोर एक कॉन्क्रीट एक रोड करून दिल्लो. तो सोडल्यार आज मुसोर सरकार तावन एक नव्या पयशाचें थंयसर काम जावन दी खंयचेंच तांणी कांय करूं ना. माफिया रावच्या खातीर कुद्राच्या लोकांक हांवें सांगच्या प्रकार तांणी जीव सुद्दां दिला तांणी. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांव थंय 9 वर्सां आसतना हांवें कांय काडिल्ल्यो बरयल्ल्यो मानावी कितल्यो आसात म्हूण सांगल्यार. आनी आमचे कडेन हर एकाची रिसिव्ड कॉपी आसा. 4 काचेरींक आमी भोंवून तांकां दिल्ल्यो कितल्यो आसात म्हूण ना. पूण त्या माफिया रावूंक कोणेंच कांय करूं ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार हें पुरा पयशांची आशा. हांकांय पयशे दितात तांकांय पयशे दितात आनी थंय तावन ते येता म्हणटात. येताना हांकां सांगतात अळे आमी येता तुमी पुरा क्लीन करा आनी पुरा म्हणून. आनी परच्या रातीक 12 वरांक त्या गणी इलाख्याच्यांक तांणी आपोवन हाडलां. रातीक न्हिदल्या मागीर कोण आसा थंय क्लियर आसा.
तांणी फोटो काडच्यो आनी तांणी वेच्यो आनी ते DCक सांगचें आमी गेल्ले आनी तें कांय येना म्हणून. तांचो तो हात सगळ्यांचो आसा, गणी इलाख्याचो हात आसा तांतूं, DCच्या कचेरीन तावन आसा, मागीर भूविज्ञान झुओलॉजिस्ट तावन आसा, MLAचो हात आसा तांतूं. आनी तशें जाल्ल्यान पळय ते माफिया आतां चड आनी चड जालां. थंय लगभग एक 80 एकरे तो कुद्रो आशिल्लो, तांतूं आतां उरला खाली एक 40 एकरे बारीक कश्टांनी आतां परतावन बारीक कश्टांनी 40 एकरे आसो कश्ट तो. वो धंदो रावून खंडी जावनी जाता. जर तर सरकारान हात सोडलो, जर तर सरकारान त्या रेंव काडच्यांक तांकां प्रोत्साहन दिनासतना रावलो जाल्यार खंडी जावनी जाता. कित्याक म्हळ्यार आतां तांकां हांवें सांगचे प्रकार आनी आमचे काय भोगणां पयलेंचो सरकार आसतना भियेताले रेंव काडूंक आनी थंय आमच्या एरियांत मुळयांत. आतां कांय ना, आतां तांकां फुल्ल स्वतंत्र आनी तांणी आमचे देगेचेर रेंव कोंडोन काडटात. कितल्यो दोनी आसात तुमी पळयलां जावंक पुरो. दायजी वळ्ळार तें आतां आयलां आनी तें सत्य कंप्लीट सत्य तांणी काडलें. कित्याक म्हळ्यार तांकां लागशिलान वचून आमी तांकां प्रोजेक्ट करून तांणी ते फोटो काडून ते तांणी आतां पब्लीश केल्लें जावन आसा. आनी पब्लीश केल्या मागीर आतां इल्लेशे उठल्यात. आनी तो धंदो रावोवच्या खातीर कितें म्हणून सांगल्यार पुरा आमचे आतां आयोग आसात, आमच्या सगळ्या DCCंत आयोग आसात, मागीर SVP आसा, मागीर आमची तिसरी वर्द आसा, मागीर आमचे हेर हे आसात काय आमचे संघ संस्थे पुरा आसात. आनी जर तर पुरा संघ संस्थे एक जाले जाल्यार आनी आमी DCच्या मुखार वचून एक दराणी केली जाल्यार खंडी जावनी रावूंक तो साध्य आसा. रावूंक असाध्य आसलें खंडी जावनी खंयचेय ना. आमचे कडेन मात चॅलेंज करीजे आमी करीजे. कित्याक सांगलां नाल्यार त्या लोकांक खंय वचचें. आतां आनी इल्लोसो जागो उरला थंय. आतां हे पट्टी आवरा खालें जाता म्हूण कळना. कित्याक म्हळ्यार थंय पोंतार तावन वळाचेर तावन वळोन येवचो तो आवराचो हे आनी पुरो तो उदकाचो लोट हांगा येवन मारता आसतना ती रेंव आणकी चलता आनी आतां हांवें ती रेंव काडन आतां लागीं तो उळया ती न्हंयत 1 किलोमिटरा लागीं आयल्या. कित्याक म्हळ्यार आमी गेल्लो तो संकोच तो 800 फीट आसा. 800 फीट म्हळ्यार 1000 फीटीक 1 किलोमिटर जाता. तशें म्हणटा आसतना इतलें हें जालें. आनी हर एका वर्सा आवरा वेळार दोनूय कुशींनी लगभग एक 2-2 फीट हें कोरेता जावन चलता. तशें म्हणटा आणकी व्हड जाता आनी आमचो उळयो ल्हान जालो आनी ह्या दुबळ्या लोकांक खंय वेचें. ह्या दुबळ्या लोकांचो मांडो मारन तांची दुकां तांचे हें कालें तांचे बेजाराय आनी पुराय हें करन आनी पयसो करन कितें प्रयोजन गी म्हणून. या त्या देखून आमच्या सरकारान आनी कोण ताका अधिकार आसा तांणी हें रावयलें जाल्यार खंडीत रावता. रावयनातलें कांय ना. ते CRZ ते एरिया त्याने तांकां हें करूंक ना. 2014 त्या दाळा AB इब्राहीम DC आशिल्लो आनी मोहन राव तहसीलदार आशिल्लो. तांणी निशेध आज्ञा केल्लें थंयसर आनी तें आतां तांणी काडून उडयलां. तांचें तें कोणी हें करनात. त्या दाळा तांणी त्या दाळा कोणी काडनातले. तांणी कंप्लीट तें काडूंक ना. ती CRZ एरिया म्हणून तांणी हें करन तांणी ऑर्डर आनी पुराय दिल्लें. कोर्ट ऑर्डर आसा आमचे कडेन आसा तें. आनी कितले पुटी आमी तें झेरॉक्स करन आयिल्ल्या DCक दिलां, गणी इलाख्याच्याक दिलां, झुओलॉजीच्या तांकां दिलां, हांकां पुलीस कमिशनराक दिलां आनी पुलीस स्टेशनाक दिलां. पूण कितें आतां इतल्यो लोरयो लोड रेंव वेता. कित्याक पुलीस तोंड दामपूड रावल्यात. कित्याक तांकां दिसना गे. तशें म्हणून सांगल्यार हर एका लोडाक हर एका पुलीस स्टेशनाक इतले पयशे ते दितात. त्या देखून आमचे ते आनी कोंडोन वयर आमच्या कुत्र्यार कोंडोनूच काडटात. ते बारीक बेजाराची गजाल आनी दुखाची गजाल ही आमच्या आनी अधिकाऱ्यांनी ह्या लोकां खातीर करची. ह्या माफियांत आनी ह्या रेवेच्या धंद्यांत आमचे थोडे क्रिस्तांव म्हळ्यार तेंच हांवें सांगलें बरी फुल्ल न्ही. एकलो या दोग 100 एकलो या दोग इल्लेशे तांकां सपोर्ट आसात. नांत म्हणना आसात. त्या देखून आमचे फुल्ल सपोर्ट नात पूण एकलो दोग आसात. पूण ताच्या मरीफाद हो धंद्याक इल्लोसो सपोर्ट आसले बरी आसा. आमी सपोर्ट करीत म्हणून हांवें येदोळ सांगलें बरें. आमचे सर ह्या आयोग आनी संघ संस्थेन आनी प्रसंगाता मेळून पयलें आमी ती रेंव काडची थंय रावयत जाल्यार तो जागो तितलो जागो तो सेफ उरता. पूण आमचो लोक मागीर तांचें जिवीत आतां येदोळ कशें करताले तशें ते करन आसतात. व्हडलें कांय न्ही जाल्यार तांचे दिसपडतो ग्रासा खातीर ते कितें करतात तशें करतात. आतां हांकां व्हडलें मेन समस्या कितें गे म्हण सांगल्यार मुख्य समस्या कितें गे म्हण सांगल्यार ह्या रेवेच्या धंद्यांत ती शिरकल्यात. आतां तशें ती काडटी जाल्यार
मागीर उरना तें खाये. आनी आतां इगर्जेच्या फाटल्यान येवन किल्लेशेंत आसा थंय तिशीन. आनी आतां आनीक कितें जाता म्हळ्यार आतां आवरायलें म्हणटाना कितें जाता पुरा उदक भरता वयर भरता आणकी रूंद जाता. त्या देखून आमी सगळी आमच्या संघ संस्थांच्यांनी आनी कोण ते आमचे मुखेली आसात, आमचे मुखेली थोडे अधिकारार आसात, थोडे मुखेली सरकारीच्या हातूंत आसात. तांणी आनी पुरो आमी ओट्टूक जावन ह्या लोकां खातीर कितें आमी करचें आसा जाल्यार बरें आसा तें. ताचे मरिफात आमी तो उळयो रावोवचे बरी आनी उळयो आसचे बरी तो करयात. कित्याक म्हणून सांगल्यार येणे हाळे आमी पयस खंय पुरो हाका काल्या पिकनिकाक ताका हाका पुरो येता. पूण आमच्याच दोळ्या मुखार आमच्याच नाका सकयल इतलो बरो गांव आसा. थंयसर पुरा पाचव्यांत थंयसर कितेंच पोल्युशन ना आनी इतलो बरो शांत समाधान असो तो एक उळया तो गांव तो. पूण तो गांव उरयल्यार आमच्या भुरग्यांक बरें मुखल्या संततीक आमकांय बरें एक आसा आमी एक उरयला म्हणून. नाजाल्यार कांय ना. कित्याक म्हणून सांगल्यार आतां तांचें कितें आसा एक थंयसर मुख्य आमचें एक मस्त वर्सांत हांव न्हू आमचो एक आमी फायट करताले. कित्याक म्हळ्यार आमकां सोंको जायचे म्हणून आनी सोंको दिता म्हणून आमकां बोंडायलें हें केलें. आतां कितें भविश्य आमकां दिसता आनी लोकांचे अभिप्राय तितलो जावन आसा. आतां सोंको कायल्या गल्लीचे देखून रेंव काडून दीत अमूक दोन दीत वचून दीत म्हणून ते एक तांचे चिंतापू आसा म्हणून आमच्या लोकांचो मनोभाव आसा थंय. कित्याक नाजाल्यार इतल्यो हरियकार सांजेर 5 वरां आतां सोरी नातुलो मनीस ताणें ताची ड्युटी सुरू जावची सकाळीं 9 वरां 9 वरां जावन 5 वरां म्हणसर तांकां दिसा काडी येत न्ही. जर तर तांकां परमिशन आसा जाल्यार परमिशन नासतना नातल्या देखून सांजेर करेक्ट 5 वरांक येतात दोनी आनी ते कोंडोन सकाळीं 5 वरां म्हणसर काडटात. सो इतलो लोड रेंव हाका खंय येता म्हणून गोत्तू ना. पूण कोणीच हाचे विशयांत दोळे उक्ते करनात. हाचे विशयांत कितेंच येना. पयले फावटी कातोलीक सभेच्यानी एकटे 2-4 वर्सां पयलें येवन इल्लो गलाटो आनी पुरो केल्लो थंय इल्लें रावोंक आनी पुरो प्रयत्न केल्लें करुना म्हणना. आनी तांच्या व्हेकलाक आनी पुरो इल्लें डॅमेज आनी पुरो जाल्ली तांणी ट्राय केल्लें. पूण तें हें जालें. एक आनी एक कितें म्हणून सांगल्यार आमचे तावन इल्लो मिस्टेक कितें आसा म्हणून सांगल्यार हांव सांगता. आमी मस्तपटी वचून मानावी दिली मागीर आमी फॉलो अप करूना. आमी मानावी दिली ते खंय मागीर आयले आमकां संतोश जालो. आमच्या लोकांच्या बाबतीन उलोवचें हांवें संतोश जालो. पूण आतां कालें जालां म्हळ्यार आमी आतां सोडून नजो म्हणून आतां ते इवन दायजी वर्ल्डांत हांव न्हू कथोलीक सभेत हांव न्हू मागीर फोकस एक ग्रूप तांचे एक संघ संस्थे आनी ते पुरो आतां एक जावन एक कितें म्हणून करिजेस म्हणून एक हें आसा वय. आनी दीस जो PRO आनी पुरो तांचो मोदें पडोवन आनी पुरो काल्यांक आतां हें आसा एक वय. त्या मरिफात एक रावयल्यार बरें आसा. ओके. म्हाका हांगा कार्मेल किराणांत येवन हांगासर आमच्या पावूर उळया विशयांत तांची चारित्रां मागीर आतां तांची बोगणां आनी त्या लोकांचें दूख कितें गी म्हण सांगल्यार आनी एक भुंयचें दूख आनी लोकांचें कश्ट लोकांचें रडणें. भुंय रडटा म्हाका व्हरनाकात म्हाका काडनाकात म्हणून थंय म्हाका नाश करनाकात म्हणून आमची भुंय थंयसर रडटा. आनी हांगासर लोक आमचो तांकां बेजाराय तांकां कंत हुस्को आमी फाल्यां खंय वेचें गी म्हणून तें एक तुमच्या मुखार दवरूंक म्हाका हांगासर आपयल्याक हांव आभारी जावन आसा. आनी देव बरें करूं म्हणटा. त्या देखून हें सर कोण पुरा ही चारित्रां प्लस हांगाच्या आतांची जावची ही परिस्थिती लोकां खातीर दुबळ्या खातीर कितें जाता हें हांवें तुमी आयकल्ल्यानी हांचे खातीर पाठिंबो दिवन आमकां प्रोत्साह दिजे आनी तशेंच हे रावोवच्यांत तुमचोय एक मोठो सहकार एक बरो हात आमकां दिजे म्हणून म्हजी विनंती आसा. आनी सुमेस्तां तुमकां देव बरें करूं.